सुदीन ढवळेकराचेर घातलेला आसा त्याचो बंदोबस्त कसो करपा तूं कर महाराजा बाबा तुझ्या चरणाकडे ह्या सगळ्या बालगोपाल आज तुझ्या चरणाकडे विनंती करून मागता आज तेजो कसो निकाल लावपाचो तूं कर महाराजा बाबा। काल आमी एक गजाल पळयली ती कटमगाळ हे जे जागृत स्थान आसा त्या भायर देवी नवदुर्गा मडकयची म्हजी कुळदेवी देवी नवदुर्गा पण पाळयेची पण देवी नवदुर्गा ही आमची कुळदेवी। ह्या दोन्ही स्थानांचेर कांय लोकांनी राजकारण घुसयलें। कटमगाळ तांणी काल गाराणें घालें आनी अशा तरेच्यो मागणी देवळांतय जाल्यो की जे कोण तांच्या राजनितीक लिडराचेर उलयल्या बाब सुदीन ढवळेकराचेर उलयला, जे कोण सुदीन ढवळेकराचेर आरोप केला तांचे वायट जावचे, तांचे घट्टण जावचे। आमी अजून पर्यंत पळयले की देवा समोर शपथ घेवन फटोवन भारतीय जनता पार्टीन वचपी लोक आशिल्ले। आज अशी परिस्थिती जाल्या की आनी कटमगाळ सारखे जे स्थान आसा आनी जे नवदुर्गेचे देवस्थान आसा तें सोडलें ना। आज तांणी देवळांय सोडलीं ना राजकारण करपाक। देवूळ हे राजकारणाचे प्रांगण न्ही। पुजा कितें उलयलें, पुजा कित्याक उलयलें, पुजान सुदिनाचें नांव कित्याक घेतलें हें पुजाक खबर आसा, सुदिनाक खबर आसा आनी देवीक खबर आसा।